त्या टायमार बिबटो क्रॉस करपाक आनी हे थंय पावपाक समोरासमोर अशी तेंची हें जाली आनी बिबटेन ती स्कुटरी उडी घातली आनी ते दोगूय पडले. पडटकूच थंयसर आमचो माजी सरपंच संजय गावडे थंयसर ताका कळ्ळें, तेच्या बरोबर तो येयलो, बाकीचे तेंच्या वाड्या वयले भुरगे, ते आजूबाजूचे सगळे भुरगे येवन ताका 108 फोन करून ताका ताबडतोब हॉस्पिटलांत व्हेलो. म्हाका दिसता फॉरेस्टान आनी गव्हर्मेंटानूय हेजेर चड लक्ष आनी आमी तांकां सपोर्ट करतात, कित्याक लक्ष घालून थंयसर रोडाचे सायडीक एक लोकां खातीर एक अवेरनेस लावपा खातीर एक बोर्ड लावपाचें. जो एक्सिडेंट जाल्लो पळय त्या दिसा गेल्या शेनवारा राती कडेन 12:30 सुमार त्या टायमार तो एक्सिडेंट जालो तेन्ना तो स्कुटर आपटून भुरगो पयलीं पडलेलो आनी जेन्ना म्हाका कळटकूच आमकां ती एरिया पडटा म्हणून हांव थंयसर धांवलो आनी थंय वचून चवकशी कर जाल्यार तांकां सगळ्यांक विचारलें. खूब जाण भुरगे आसले, लोक भरपूर पब्लीक थंय आसलो. हॉस्पिटलांत व्हरोंक मेळटा अशें म्हाका दिसलें. तेच्या नंतर ते 108 फोन दुसऱ्यान तेंच्यांनी केलो, वांगडच्या भुरग्यांनी आसले तेंच्यांनी, आनी ताका घेवन गेली 108. आनी दुसरी गोश्ट, ती आमची देवाची जागा आनी थंय आमकां थंय वागरेमळूच आमी म्हणटा, मागीर ते एरियेक ते आसतात. आतां तितून मातशें फॉरेस्टान थोडेशें लक्ष घालपाचें आनी ते कितें चान्सीस जाल्यार पळोवपाचें, नाल्यार तो ते सायडीतून क्रॉस जाता असो खूब जाणांक दिसला. तो जनावरां क्रॉस म्हणजे एकूच ते म्हणजे मळूच आमी पयलीं पसून आमचे ते देवाचें वागरेमळ म्हणटा आमी. आजून थंय वाघाचें देवूळ सुद्दां आसा आमच्या. आजून पसून कोणाक काय अशी घटना घडोवंक नासली. ही फर्स्ट टायम ती म्हाज्या दोळ्यांनी हांवें पळोवंक ना. तांकां लोकांक जेन्ना विचारलें कळ्ळें म्हाका की ताका वाघान धपको फुडल्यान गाडयेक तेज्या बसलो म्हणून बिबट्याक. परवाडा उजगांव लागीं आशिल्ल्या रस्त्यार गेल्या शेनवारा रातचे 12:30 स्कुटर घेवन वचपी दोग तरणाट्यांक बिबट्याची धक्को बसून ते इंजर्ड जाल्ले आशिल्ले. त्याच बरोबर जो स्कुटर चलोवपी आसा रविराज गांवकर हो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आसा, तर दुसरो फाटल्यान बसलेलो विघ्नेश गांवकर हो किरकोळ जखमी जाल्लो आसा. रविराज गांवकर हेजेर सद्याक ट्रिटमेंट GMCन सुरू आसा आनी तेजी स्थिती सद्याक सिरियस आसा. गेल्या कांय म्हयन्या पासून हांगा एक्सिडेंट जायत आसा. मेन म्हणजे ह्या रस्त्यार एक अंदाजे 200 ते 300 मिटर रस्त्यार रानांतली जनावरां क्रॉस करता आनी हांगा क्रॉस केल्ले कारणान हांगा जे स्कुटरवाले आसा तेंची धक्को बसपाचें प्रमाण वाडलेलें आसा. कांय म्हयन्या पयलीं रानडुकराची धक्को बसून हांगा एका स्कुटर घेवन वचपी बायलेक किरकोळ इंजरी जाल्ली. सो आतां हांगा सायनबोर्ड लावपाची मागणी स्थानीक लोकांनी केल्ली आसा. आतांच जेन्ना विघ्नेश गांवकर हेजे कडेन जेन्ना फोनार कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना तेणें सांगलें की बिबट्याक तेंच्यांनी क्रॉस करता आसतना पळयल्लो आनी पूण हो बिबटो आसा तो स्कुटरीक येवन धडकले कारणान ते रस्त्यार कोसळ्ळे आनी इंजर्ड जाल्ले आसा. सो सरकारान आनी फॉरेस्टरान बेगीच्या बेगीन हांगा लक्ष घालून हांगा कितें तरी उपाय काडचो अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा. वॉयस खातीर उजगांवच्यान स्वप्नीश च्यारी.